नमस्कार. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे तुमगेले स्वागत. आत पळया आयचे खबरो. कारवारच्या चित्ताकुला ग्रामपंचायत व्याप्तीच्या काकडतळ्याची अभिवृद्धी केन्ना जातली, ग्रामस्थांचो प्रश्न. कारवारच्या चित्ताकुला ग्रामपंचायत लगतच्या काकडतळ्याच्या दूषित विषयाचेर ग्रामपंचायतच्या निर्लक्षपणाचेर आक्षेप व्यक्त करून ग्रामपंचायत व्याप्तीच्या परिसरातलो कचरो हाडून काकडतळ्यात उडवून आजूबाजूचो परिसर दूषित जाता म्हूण काही दिवसां पयलीं ग्रामपंचायत सदस्य अशोक राणे हेमगेल्या नेतृत्वात प्रसार माध्यमांमार्फत सार्वजनिकांक कळयले. जाल्यार ह्या विशयाचेर परत आज सोमार 10 जूनाक अशोक राणे आनी इतर हेमी जमून सांगले की 2 वर्सांच्यान ग्रामपंचायती सांगते रायलात, पण अजून पर्यंत ग्रामपंचायत कानमनार घेवची ना असो तेमी आरोप केलो. तेजे नंतर सध्या ग्रामपंचायतीन त्या तळ्यातलो थोडो कचरो काडून वयर साठोवन दवरला. तेजेन आनी जास्त घाण येवंक लागला. तितूंतलो कचरो सुणी हाडून रस्त्यार उडयतात असो आरोप करून आज स्वतः अशोक राणे, डॉक्टर गजेंद्र नायक, गोविंद राणे आनी इतर प्रमुख हेमी काकडतळ्याच्या परिसरात रावन काकडतळ्याची आनी कचरो संग्रह केल्ले दृश्य दाखवून सार्वजनिकांक जागृत केले. या कचरा संग्रहा बाबजून ग्रामपंचायत कार्यालय, कोंकण मराठा हॉल, नुस्त्या मार्केट, शाळा, अंगणवाडी सारखे रहदारीची केंद्र असून कोंकणवाडा, राजकन बाग आणि इतर आजूबाजूच्या परिसरात वास्तव्याक आशिल्ल्या ग्रामस्थांक दुर्गंधीन नाक धापून फिरचे पडटा असो तेमी आरोप केलो. येवच्या दिवसात जाता तितले बेगी हेजी योग्य अभिवृद्धी करून तळ्यातल्यान काडिल्लो कचरो दुसरे कडेन डंपिंग करून जाल्यार पुढल्या दिसात सगळे संबंधित ग्रामस्थांक मेळून उग्र आंदोलन करचे पडटले अशी तेमी ताकीद दिली. या प्रकरणाच्या विशयाचे दुसरी बाजू म्हूण कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाच्या रिपोर्टरान चित्ताकुला ग्रामपंचायतीचे अध्यक्ष श्री राजू तांडेल हेंचे संपर्क केला तेन्ना अशें कळ्ळें की सदर विशयाचो गांभीर्यतेन विचार करून संबंधित काकडतळ्याची अभिवृद्धी करची जाल्यार 1.5 कोटीची आर्थीक निधीची गरज आसा. हेजे बदल केडी, सीएस, एमएलए हेमकां सदर तळ्याच्या अभिवृद्धीची आर्थीक निधीच्या मंजुरीक अर्ज दिल्ले आसात. पण सध्या आमदार साहेबान मनार घेयल्यार बेगीत बेगी अभिवृद्धी करूं जाता अशें अध्यक्ष राजू तांडेल हेमी सांगले. ग्रामपंचायत अध्यक्ष या नात्यान अभिवृद्धी करचे आपल्याले कर्तव्य खरे. आपूण अभिवृद्धी करूकूच या अध्यक्ष स्थानार आसा. अभिवृद्धी फंडाची मंजुरी जाल्यार जात तितले बेगी काकडतळ्याची अभिवृद्धी करतलो असे तेमी ह्या वेळार सांगले. आणि हे काकडतळे बऱ्या भाशेन अभिवृद्धी करून वायुविहार किंवा प्रवासी ताण या दृष्टीन अभिवृद्धी करचे उद्देशान ग्रामपंचायती मार्फत 4.5 कोटीची प्रस्तावना वरिष्ठ संबंधित अधिकाऱ्याक धाडून दिला असे तेमी सांगले. हेजेर संबंधित वरिष्ठ अधिकारी या काकडतळ्याच्या अभिवृद्धीक पुढाकार घेऊन चित्ताकुलाच्या जनतेक केन्ना न्याय दितात आणि कोण न्याय दितलो हेजेर सार्वजनिकांचे लक्ष आसा. चित्ताकुला हे ग्रामपंचायते घाण वेस्टेज बद्दल मुलाखत केले आमगेले श्रीमान अशोक राणे हेंगे नेतृत्वात हेमी सिनियर मोस्ट ग्रामपंचायत मेंबर सदाशिवगड हेमी आनी हेंगे सगळे सहउद्योगी अशोक राणे उरतलो, गोविंद राणे आणि 10 लोकां मेळ घेवन हांव गजेंद्र नायक सगळ्यांनी मेळ्ळा. तेगेले नेतृत्वात हे आता एक समक्षम कितें चल्ला घाण हिंगा म्हणून कितें जालां म्हळ्यार तुमकां खबर उरतलें. हे विशय 2 वर्सां जाल्यार सतत फाट लागलात. गांवांत सगळे कचरो हाडून घेवन हे आमगेले मेन सेंटरा भितर मार्केटा बाजून हिंग घाण येवन हे सगळे कचरो घालच्या जागो नासतना तेजे बाजू आशिल्ले हे दिसता तुमकां हे काकडतळे. हे काकडतळे बद्दल घाण घेवन ಒಟ್ಟು ಡಂಪ್ ಯಾರ್ಡ್ ಕನ್ಯೋನು हे फुल घाण म्हळ्यार ह्या एरियात आनी रावची ना अशी परिस्थिती. लोक वयता आसतना उलटी करून घेवन डाळ करून घेवन तोंडाक दापून तोंड दापून वयता. तुमकां सादारणशें हांव एरिया दाखयता. हे पळयात सद्याक आमी ऑब्जेक्शन केले नंतर हे अशोक राणे नेतृत्वात वार्ड मेंबर हे अशोक राणे म्हाका कितले तरी पब्लिक म्हाका हेजे बद्दल विचारते आसात आणि हा 2 वर्ष जाले कंटिन्युअसली हांव तांकां सांगते आसा, पण कोण तेजे बद्दल लोकल ऍडमिनिस्ट्रेशनान काही तेजे जबाबदारी घेतली ना. तरी आमी पळय रिप्रेझेंटेशन डीसी आनी आमगेल्या सेक्रेटरी जिल्हा परिषद हांकां दिले नंतर काही लोकांनी येवन हे इन्स्पेक्ट केले आणि इन्स्पेक्टर टाइम दिसून घेवन थोडे ते कचरो त्या तळ्यातल्यान काण घेवन वयर उडयला आसा. तसोच आता 8 दिवस डंप केल्लो कचरो पळय हिंग पडिल्लो आसा. तो तुम्ही पळयचो, आमी दाखयतात तुमकां. ते पळोवन घेवन तुम्ही हेजे बद्दल कितें विचार करता ते करा. आणि आपले हे बाजून मार्केट आसा हांगा हे डंप केले हाजेचेर माशी बसून हातूंत किडी पडलात आणि ते भाशाचे ते वचून घेवन आमगेल्या
ह्या नुस्त्या मार्केटात नुस्त्याचेर बसतात आणि ती मासली आम्ही खातात आणि त्याची पळया तुम्ही किती हे झाला पळयात पळया हे तळे मागील बापायन 1960-70 ते डेव्हलप केल्ले. तो तालुका डेव्हलपमेंटाचो प्रेसिडेंट आशिल्लो. ताणें 5 वर्स प्रेसिडेंटशीप केले, 10 वर्स व्हायस प्रेसिडेंटशीप केले आणि ताणें त्या टायमार 60-70 हे तळे डेव्हलप करून घेवन ताका कोयर सदाशिव राणे तेगेलें नांव KS राणे आणि ते हे गोरू येवन घेवन हिंग उदक पिवचे जाय. त्या शिवाय आजूबाजून आमगेले कोंकणवाडा, मेस्तावाडा, राजेकानबाग ह्या बाजूचे लोक आम्ही भाजीपाला करून घेवन थंय खाताले. व्हडली तवशी, व्हडली वांयगी, दुधी हे आम्ही थंय उत्पन्न करताले, तसेच भाजी करताले. मागीर आता हे लोकांक गेल्या 2 वर्षात काही डेव्हलपमेंट जाला थिंगा हे पळयल्यार तुमकां कळटले. हे पळया किती परिस्थिती जाला हेजी. आणि त्या तळ्याचे आम्ही ते वॉटर कंजर्व करून घेवन आमगेल्या आजूबाजूच लोकांक किती तरी उदकाची सोय जाताली. एप्रिल मे पर्यंत हेतून तळ्यात उदक उरताले आणि तेजेन आजूबाजून आमगेले बांय सुद्धा एप्रिल मे पर्यंत उरताले. आता एप्रिलातच बांय पुरो सुकच्या लागला. हा त्याची परिस्थिती किती. लोकल ऍडमिनिस्ट्रेशन काहीच त्याचे हे केलं ना. 2 वर्ष जाणार त्याची दखल घेतली. आता सध्याक आता हे प्रतिभटन झाल्यानंतर हे आता JCP लावून आता 2 दिवसात माहिती काढलात. खाली 2 दिवसात काढील कचरो पळया कितला सांगा दिसता तुमका. 2 दिवसा भितर काढील हे पळय घाण पळय उबरूच ना घाणी मारतात. आणि टोटल एकर गटली एरिया आता डम्पिंग पडलेचा. हे पाऊस झाल्यानंतर सुरू करता. पाऊस त्या पावसात करताल कितें तळ्यात भरील आसा अजूनही फुल्ल कसं भरील आसा ते गरव आहे ते. आता तेतूच तर उदक उरताले. आमकां एप्रिल मे पर्यंत आमगेले बांय सुक नाशिल्ले. आमकां आजूबाजूच्या लोकांक उदक मेळटाले. त्या शिवाय ह्या मार्केटात लोकांले हे कितें ही घाण ते लोक घेतात. मार्केटांत लोकांक सुद्धा एक वेळ आमगेल्या राजू तांडेल साहेबाक येवन घेवन सांगिले पळयात तुम्ही पळय हे कचरो आणि तेंगेल तो वास घेवन हे लोकांक कितलो त्रास जातलो. तेंगेल हेल्थाचे कोण केअर घेतले. बाकीचे आमगेल पब्लिक लोकल हेल्थाचे कोण केअर घेतले. आणि लोकल ऍडमिनिस्ट्रेशन काही ह्याबद्दल विचार करणार आणि ताबडतोब विचार करून घेऊन किती तुम्ही हेजे सोल्युशन हाडचे हे तुमचे आमगेली विनंती आसा. तरी हांव तांकां धन्यवाद करता की काही आमगेल जिल्हा परिषदेचे लोक येवन हे पळोवन घेवन 1-2 दिवसात थोडो कचरो काढलात आणि तरीच हे डंप केले मटेरियल खंय व्हरतले आणि कित करतले हेजी काय विल्हेवाट करची. आणि राजू तांडेलाक सुद्धा राजू तांडेल साहेबाक सुद्धा हांव कित्येक वेळ सांगते आसा. ताणी सुद्धा म्हाका एश्युरन्स केलो की आपूण ते डंप हांगा करना आणि ते आपूण खंय तरी विल्हेवाटाची हे करतले. तर आमकां काय तेजी तुम्ही हे गार्बेज कलेक्ट केले ताजे बद्दल आमगेले काय ऑब्जेक्शन ना. पण ह्या गार्बेजा निमित्ती आमगेल वाड्यार रस्त्याचेर कचरो हाण घेवन ही सुणी हाण उडयतात आणि त्या शिवाय तो कचरो पुराय रस्तभर जाता. हेजे बद्दल तुम्ही काही आमगेले हेल्थाची काळजी घेतल की ना. हांगे हेल्थ सेंटर आसा, हायस्कूल आसा, हे पळया गजेंद्र साहेबान आमकां डॉक्टर साहेबान तांकां बी खबर आसा हेजे बद्दल आणि तेणेच गेल्या 2 वर्षां कडेन हेजे रिप्रेझेंटेशन दिल्लो आणि ताजे बद्दल काहीच पळया सतत 2 वर्सां आमकां वजी मारता आसात. आज आमलो मेंबर हिंचो सिनियर मेंबर भायर येवन आतां सांगू लागल्या नंतर हे गव्हर्मेंटान थोडे एक्शन घेतले. हेजे भितर गव्हर्मेंटाचेर आमकां खूब आभार आसा. गव्हर्मेंटाचेर पंचायतीचेर आभार आसा. खुश जालात. एटलिस्ट आता हे कचरो काण JCPन कचरो भायर काडूं लागला तेजे दिसा आनी हिंगा उबरोच जायना. आमी खंयची कश्टीन परिस्थिती उबरो जाय घाणी पळय आसा वास मारता दिसा. तरी हांव इतलेच रिक्वेस्ट करता हे कोणाला विरोध न्ही. हे आमगेले जनतेसाठी हे स्वच्छता जाय. हिंगा लागीं आरोग्य केंद्र आसा, हिंगा लागीं पळय बालवाडी आसा, हिंगा मार्केट एरिया, हिंगा हायस्कूल आसा, हिंगा हॉल आसा, कोंकणमाटा भवन आसा, फिश मार्केट आसा. हे मान सराउंडिंग व्हडली बिल्डिंग मल्टी स्टोरी बिल्डिंग. जास्तीत जास्त लोकल मॅनेजमेंटान ऍडमिनिस्ट्रेशनान कितें तरी काळजी घेवन आज हेजे सहकार ना जाल्यार हेजे मुखार आमी कितें करते पयलीं सांगिल्लें आसा आणि ते आमी उग्र हे परिस्थिती जरा वाडची दिसता की गांवचे लोक सगळे एकत्र उलयलात. मुखार हे व्होट प्रमाणे प्रतिम जावतले आणि ते जावचे आनी कितें अनाव जावची नाका तेजे पयल्या हे ताबडतोब काम. कारवार KSRTC घटकाच्या वाहन चालकाला बेजबाबदारीपणाक संबंधित अधिकाऱ्यांनी शिस्तीचो पाठ शिकोवचो नागरिकालो आग्रह. कारवार कर्नाटक राज्य परिवहन मंडळ सध्या चर्चेतच आसा म्हणून हरकत ना. भटकळात वाहन चालक बेजबाबदारीपणान वागिल्ल्यान एक विद्यार्थिनी बसीर चढताना
सकल पडिल्ल्या घटनेन सार्वजनिकान डिपो मॅनेजराक जाब विचारून धारेर धरिल्ली खबर ताजी आसतनाच आज एक अशेच KSRTCल्या बस ड्रायव्हराली निष्काळजीपणा कारवारच्या माजाळी राष्ट्रीय महामार्गाचे नजरेक पडली. दैव बलवत्तर म्हण जिवीतहानी काय जाली ना. सोमार 10 जुनाक सकाळी 11च्या दरम्यान बस चालकान दांडेबाग क्रॉसा वयल्यान डायरेक्ट उजू बाजूच्यान बस चलयतेर हायवे वयल्यान गांवगिरी सायडीन येयलो. ही घटना पळोवन रस्त्यात प्रवास करचे भिवन काचाबूल जाले. हो रस्तो राष्ट्रीय महामार्ग, सगळी वाहनां वेगान वयतात, पण हो KSRTCचो ड्रायव्हर मात्र कोणालीच कसलीच पर्व करनासतना कायद्याचे उल्लंघन करून बिंदास्त विरुद्ध दिशेन वयता आणि त्याच दिशेन येवची वाहन चालक मात्र अचानक ही घटना पळोवन भिवन वयतात. कदाचित या वाहन चालकाल्या बेजबाबदारपणान अपघात घडल्यार हेका जबाबदार कोण असे नागरिक प्रश्न करतात. म्हण स्थानिकान या घटनेचो व्हिडिओ करून प्रसार माध्यमाक धाडला. अशा बेशिस्त वाहन चालकाचेर KSRTCच्या संबंधित अधिकाऱ्यान योग्य क्रम घेऊन शिस्तीचो पाठ शिकोव जाय आणि हेज पुढे जावचे अनावूट टाळू जाय असे सार्वजनिक वलयात ऐकू येता. कारवार अरबी समुद्र आणि काळी न्हंयेचं संगम स्नान, निसर्ग सौंदर्यान नटिल्या चित्ताकुला सदाशिवगडार शैक्षणिक प्रगतीच्या आकर्षणाचं केंद्रबिंदू अमृता विद्यालय. विद्यार्थ्यालय भविष्य घडोवचे विद्यास्थान अमृता विद्यालय. एफिलिएटेड टू CBSE एप्लिकेशन नंबर 830173. ऍडमिशन सुरू असा. नर्सरी, प्री KG, LKG, UKG आणि 1ली ते 9वी पर्यंतच्या वर्गात प्रवेश सुरू. प्रवेश अर्ज शाळेच्या कार्यालयीन वेळा सकाळी 10 ते दनपारा 1 पर्यंत मिळू शकतले. विद्यार्थ्यालय भविष्य घडवूक सुशिक्षित संस्काराचे शिक्षक वर्ग, सुशोभित वर्ग आणि कॅरिडॉर, कॉम्प्युटर लॅब, सायन्स लॅब, चित्रकला क्लास, डान्स क्लास, खेळा मैदान, 24 तास सुरक्षा रक्षक अशा विविध तऱ्हेच्या सुविधा असलेले अमृता विद्यालय, चित्ताकुला सदाशिवगड, कारवार. अधिक माहितीसाठी संपर्क 08382266598. मोबाईल नंबर 9480789670. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कमेंट करच्याक विसरू नकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मेळसाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.